नमस्कार येवकार सगळ्यांचे स्वागत असा. आम्ही आयज आसात 8वी दिसाक विधानसभा अधिवेशनाच्या 8वी दिसाक. तुम्ही जाणा आसतले जे फाटलेशे दीस गेले तितून भितर महत्वाचे असे विषय ह्या विधानसभेन येयले आणि त्याच बरोबर सत्ताधारी पक्ष तशेंच ओपोजिशन म्हणजे विरोधी पक्ष हे जे सगळे जे आमदार आसा त्या आमदारांनी महत्वाचे असे विषय ह्या विधानसभेन हाडले. जाल्यार आयज पळोवया आयज खंयचे खंयचे विषय येवपाचे आसात ते तेजेर थोडीशी नजर मारूया. जाल्यार आयज सुरवातेक जेन्ना क्वेश्चन आवर आसा तेन्ना क्वेश्चन आवरान पंचायत राज एक्ट, आर्ट अँड कल्चर, रुरल डेव्हलपमेंट, इंडस्ट्री, ट्रेड, कॉमर्स, फिशरीज, एनिमल हजबंड्री, ट्रान्सपोर्ट आणि स्पोर्ट्स ही जी डिपार्टमेंट आसा ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचे आयज प्रश्न येवपाचे आसात. तशेंच आयज जे डिमांड्स आसा डिमांड्स बाबूश मोन्सेरात मिनिस्टर म्हणजे बाबूस मोन्सेराताचे जे पोर्टफोलिओ आसात लायक रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट असले महत्वाचे विषय आयज येवपाचे आसात. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तुम्ही जाणा आसतले कोमुंदात लँडाचेर रिसेंटली एक हायकोर्ट ऑर्डर येयल्ली आसा तितून जी बेकायदेशीर घरां आसात ती डेमोलिश करपाक लागून हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्ली आसा. सो हितून सुद्धा डिमांड्सांनी सुद्धा आयज कितें कितें येता ते सुद्धा पळय सारखे आसतले. तुम्ही काल डिमांड पयले काल टुरिझम डिपार्टमेंटाचेर, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी डिपार्टमेंटाचेर तशेंच आय टी म्हणजे इन्फॉर्मेशनल टेक्नॉलॉजी ह्या डिपार्टमेंटाचेर जे डिमांड्स आशिल्ले ते पळयले आणि तेचेर उत्तर सुद्धा जे मंत्र्यान काल दिल्ले आसात. तशेंच आयज डिमांड जे येतले ते बाबूस मोन्सेराताचे जे सगळे पोर्टफोलिओ आसात त्या पोर्टफोलिओचे आयज डिमांड येतले. सो सगळ्यात पयलीं पळोवया स्पीकर रमेश तावडकर असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान म्हणजे विधानसभेन येवपाक लागून आज सकाळी जेन्ना असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पावलो तेन्ना रमेश तावडकरान कितें सांगलां ते आयकुया. एक विषय आसा की आमदार ताजें कितें तरी अर्जंट काम आसा. आज सुद्दां म्हाका एयरटेल भवन सांगला की ताजें अर्जंट काम आसा म्हणून तो येवंक शकना. अशें आसतलेच सगळ्यांक ती असेंब्ली आसले कारणान 15 दिसांनी असेंब्ली आसले कारणान कोणें खंयच्या विशयाचेर उलोवपाचें हें ताणें ठरोवपाक जाय. त्या नुसार काल आमी कंट्रोलान आयले. काल ना रुलिंगाचे आमदार चड आसा. जे आमदार आसात ते 30 आमदार आसा रुलिंगान. त्यामुळे स्वाभाविकपणे त्यांना प्रत्येका आपल्याक उलोवपाक जाय जी अपेक्षा काल तांकां प्रत्येकाक तांकां डिस्कशन तांचे देड वर तांकां दितात उलसण ऑपोजिशन येतात. काल आम्ही पळयले फाटले 2 दिसांनी जेन्ना आम्ही पळयले तेन्ना जो लिडर ऑफ ओपोजिशन युरी आलेमाव आसा युरी आलेमाव सदांच खंय तरी जे ओपोजिशन सायड आसा तांकां उलोवंक दिना अशी तेणें तक्रार काल सभापतीक केल्ली आसा आणि तेंचें अशें म्हणणें आशिल्लें की खंय तरी जे सीएम म्हणत किंवा बाकीचे मंत्री म्हणत जेन्ना ओपोजिशन सायड उलोवपाक लागता तेन्ना खंय तरी सभापतीक खंय तरी इशारे दाखयतात आनी तांकां उलोवपाक दिनात असो तेंचो काल आरोप आशिल्लो. सो युरी आलेमाव जेन्ना आयज असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पावलो तेन्ना युरी आलेमावन आयज कितें सांगलें ते आमी थोडक्यान आयकुया. Prince Water, that is, I condemn the statement made by English Bab Kamra, Cloud Alvarez yesterday. Magadista, the Honorable Chief Minister, AG Dakkal Diopal Jai. We were in yesterday, or Bashan de Lekalche, personal Olop. Ada Magadista, Goa Foundation's contribution towards the state, Amso Saim Rakpak, Amcha Paryavaran Rakpak, Kubasa. Khas karon these NGOs, they are protecting today what is little that is left. This government's interest is only selling of lands. And when this convergence today, everything, most of the government decisions are challenged as sub judice and are all in the favor of this Goa Foundation. Goa Foundation's contribution resulted in revenue to the government. Khas karon with regards to the way Goa Mineral Fund was lokang mining beltank lokang poiso mero. How much revenue the government will get through restarting of mining. So these are all these things are very very sensitive. And kite oloch no personal swapna amdarak personal statement marfat. You have something, do it on the merit. If you have something ज्या पद्धतीन आज गोंयांत destruction of lands all across this. So these NGOs are active. In fact, we have to congratulate them. Instead of that, ki amka itlo revenue adlo, itli land amche salvar zal. So I basically say, I culture दिसाक तुमचे लो काडा लँडाचो प्रश्न आशिल्लो ह्या श्रीमंत लोकांक
3-3.5 लाख जमीन दिली पूण बारीक लोकांक कितें लोकांक आज जे शेतकार आहेत त्यांचे कितें सो एवरीथिंग हॅज बीन बायपास द काडा बोर्ड वॉज बायपास and that is when these NGOs their matter was also subjudice आज रेव्हेन्यूचे डिमांड आहे आणि या डिमांडाक आम्ही जे failure of the collectors in various sectors, failure of the administration, failure in issuing sanad, ज्या पद्धतीने लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटाचे प्रश्न आसा विथ रिगार्ड्स टू फेलियर ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ द यूथ आज गोंयकार इज वन ऑफ द जे आमगेले आम म्हणटाय की एक गोवा हॅज टू मूव इन द डिरेक्शन sustainable goals and whatever, but the youth today are moving towards goals of drugs, towards alcohol, and all this is a basic issue in this is because of unemployment. Unemployment is one of the biggest issues in our state. This ministry has failed completely. Also, science and technology, je waste center and the way garbage maintenance is happening. Scrapyard policy आडची म्हणून एक प्रश्न झालो. Where is the scrapyard policy? So all these things we will raise. युरी बाबा लिकर स्कॅम म्हणटा न्ही तो केदो व्हडलो आसपाक शकता इन अमाउंट तर Now, if you look, 1,300 odd cases are booked in the excise department through various different forms of a thing. Now, looks like there was an exit route also, Latambarche, on the border. So this is a huge scam, hundreds of crores. Manufacturing that is happening in the state of Goa is going unchecked. If you look at the reply I highlighted to the Honorable Chief Minister, only two officers were basically transferred again. And Sogle show cause notice. So yes, Sogle reply pad mela. We will definitely speak during demands. There's a huge scam happening in the state of Goa, and this cannot happen without the connivance of a politician, without the nexus of officers. So this demands are timer आम्ही उलयतले. अरे सीएम कितें उलयता हे आज ते मेळटो लासोल मू तो ट्रक लासोल मू तेज लागून ते कोणा जाल्यार तोय वचपाचो कोणान दोला बिकॉज इट वॉज बेसिकली देवान दाखोवन दिला तेगे थोडे देवा मनीस नाय हुंय गेले ते देवाक उलयता तेंकोड नाल्यार लक्ष घेचे तेंकोडे आहलो ते एक्सायज डिपार्टमेंट तेंकोड एक्सपिरियन्स घेचे हे आज जात ते कितें देवान दाखोवन दिला इतलो अल्कोहोल आहा म्हणून आनी दुसरे उलयता ते ओरिजिनल डुप्लिकेट जाला चोवपाक जाय ते उलयता ते मुखेलमंत्री सांगताय की बाबा कितको चेक करप मान चेक कर मुखेलमंत्री काय माना हांवूय माना चेक आनी डुप्लिकेट आनी ओरिजिनल हे प्रश्न जाते ओरिजिनल आहलो डुप्लिकेट आहलो का कितको चेक करपाचें टाक्क मारपा न्हू हा आशिल्लो लिडर ऑफ ओपोजिशन युरी आलो ना तुम्ही कालची बातमी पळयली जाल्यार तुमकां कळटलो काल जेन्ना असेंब्लीन लिकर जो ट्रक दरगळे हांगा फाटले दिसांनी उजो लागलेलो आनी ट्रकाचो ड्रायव्हर पळून गेल्लो सो नागालँडाचो रजिस्टर हो ट्रक आशिल्लो आनी ट्रकाचो ड्रायव्हर खंय तरी पळून गेल्लो आनी भितर जो सोरो आशिल्लो तो तसोच तो सांडून गेल्लो मागीर तेजे उपरांत काल असेंब्लीन खुबशे अशें डिस्कशन जालें की हो जो सोरो आसा तो येयलो खंयच्यान अशे खुबशे प्रश्न येयले सो हेचेर हे डिस्कशनाचेर मागीर सरकारान खुबशे अशे कायदे हाडलेले आसात खुबशे अशे जे लिकर ट्रान्सपोर्टा खातीर जे कायदे आसात ते सरकारान बदलिता अशें सांगलेले आसा सो तितून भितर आतां विजय सरदेसाय असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पावलो तेन्ना विजय सरदेसाय हाचेर कसो कितें उलयलो ते आमी थोडक्यान आयकून घेवया. आज मरे सगळी जमनीची लूटमार जी चल्ल्या पळय कोमुंदात जमनीची अशी हांव 3 स्कॅमां व्हडली लाखांनी स्क्वेअर मिटराची जमीन भायले लोक गोंयांत येवन कशी लँड स्कॅमां करतात ती हांव सारकी बरे भशेन डिमांड्साक एक्सप्लेन करता आनी हांव सरकारा कडेन मागता की ओपन मायंडान ते चॅक करचें नाजाल्यार सरकाराचें तातूंत इनवॉल्वमेंट आसा असोच लोक निश्कर्श काडूंक शकतले ते जावंक दिवनाकात इन्व्हेस्टिगेटेड SIT फॉर्म करा कित्याक आनी जमनी उरूंक ना आनी भायले येवन चण्याच्या कोताक कोमुंदरीच्यो जमनी हडप करता विथ कनायवन्स हे आवाज काडटलो SIT करून फायदो जातलो दिसता अजून SIT पळय SITन सजेशनां दिली ती इम्प्लिमेंट सरकारान करपाचें सरकाराच्या हातान आशिल्लें सरकारान तें करूंक ना 3 जमनीचे हांव काडटलो लाखांनी स्क्वेअर मिटर 10 लाख स्क्वेअर मिटर अशें व्हडलें सारकें एक रस्तो सांगलो मुखेलमंत्र्याकूय रस्तो खबर आहा तो म्हणटा तो मातसो अरुंद रस्तो पूण तो रस्तो डायरेक्टली विदावट चॅकपोस्ट भायर वता हें ताणें एडमीट केलें पूण खबर आसतना थंय कित्याक नाशिल्लें? आतां तें हांव सांगूंक शकना पूण आतां हांव गो विथ इज एश्युरन्स की थंय तो चॅकपोस्ट घालतलो
पुणून जे भशेन चालू आसा आनी जे भशेन इन्फॉर्मेशन मेळटा ताजे भशेन एक व्हडलो रेवेन्यू लॉस जाता हे एक्सायज 2 नंबर सोऱ्याचे. आनी आतां महाराष्ट्रांत सोरो म्हारग जाल्लो आहा, ताजे खातीर गोंयच्यान महाराष्ट्रांत सोरो व्हरप हें ओ स्मगलींग करप हें लुक्रेटीव जाल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता की दिल्लीचे जे स्कॅम जाला सोऱ्याचो घोटाळो ताजे परस हें कमी ना, ताजे इतलेंच आसत तें आतां आम आदमी पार्टीन कॅल्कुलेट करूंक जाय कितलें जाता तें तांचेर सोडटा हांव. पूण कमी ना तें आमचे लेवल म्हणून किसी से कम नाही म्हणून आमचे गोंयकार दाखोवंक सोदता अशें दिसता म्हाका. तांकां दिल्लीचें कितें तांचेर एलिगेशन पडलें तें तांकां खबर आहा न्ही. सो ताचे परस कमी हें न्ही, ताजे परत चड जावंक शकता वो ताजे इतलेंच जावंक शकता. आमचें म्हणून कमी ना, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. ज्या रुटांतल्यान चलता ही ब्लेसिंग म्हळ्यार कितें विदावट गव्हर्मेंटाचें बॅकींग असले गोश्टी जावंक शकना. नेग्लिजन्स जर असलें जाल्यार लोकांक सस्पेंड करपाचें मरे आतां मरे. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा, एक्सायज डिमांड्साक सगळें काडया. ज्या रुटांतल्यान हो सोरो वता त्या स्थानीक आमदार इनवॉल्व आसताले म्हणटा. ना हांव आमदारांचेर इनवॉल्व कांयच म्हणूंक सोदना. आमदारांचेर आय विल नॉट मेक दीस बिकॉज गव्हर्मेंट आतां कितें आहा चडांत चड तांकां हे खबर आसूंक जाय न्हू. आमदारांनी खंयचे उरल्या हे थोडे आहा ते कितले ओपोजिशनान आहा कितें आहा ते मागीर सगळें तुमी पळया. पूण चड व्हडलें उरूंक आमदाराक तरी खबर आसूंक जाय न्हू त्या रुटांतल्यान वता म्हणटा. आमदाराक तरी खबर आसूंक जाय न्हू त्या रुटांतल्यान वता. आमदारान रस्त्यार रावप हें बरें म्हणटा. मागीर नुस्तें थंय घेवन येता सकाळीं 3:30 सो हो आशिल्लो आमदार विजय सरदेसायन जे कितें आपले जे प्रश्न आसात ते कशे मांडल्यात ते तुमी पळयले आसतले. पूण हालींच्या तेंपार ह्या असेंब्ली सेशनाक खंय तरी विजय सरदेसाय मातसो खंय तरी थंड असो दिसता अशें भायर लोक उलोवपाक लागलेले आसात. पूण विजय सरदेसायची जी एनर्जी आसा, जी जोश आसा तो तसोच आसतलो काय हें बी पळय सारकें आसतलें. जाल्यार आतां सद्याक विरेश बोरकर आरजीपीचो आमदार हांगा पावलेलो आसा. सो तेजें कितें म्हणणें आसा तें आमी आयकून घेवया. आयज रेव्हेन्यू डिमांड्स आसा आनी आमी खूब अपेक्षा धरता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन, कारण जे जमनीचे रिलेटेड खुबशे विशय जे आसा ते रेव्हेन्यूचे हितून आसा. आमचे मुद्दे आयज आमी मांडटले. पळोवया आमचो मिनिस्टर कितें रिप्लाय दिता. सो विरेश बोरकरान चड टायम घेनासतना थोडक्यान सांगलें. सो आतां गणेश गांवकर पावलेलो आसा. गणेश गांवकर कितें म्हणटा तो आयकून घेवया. सर तुमकां काय लागता थर्ड डिस्ट्रिक्ट? थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो विषय आसा तो ऑलरेडी कॅबिनेट डिसिजन घेतलो फॉर स्टार्ट करपाक. जे प्रायमरी प्रोसिजर कितें आसा तो स्टार्ट करपाक केलो. आतां तेजो कितें आसा की परत ते थर्ड डिस्ट्रिक्ट अशें विशय जायना. सरकारान कितें आसा सगळो फायनल डिसिजन घेवना. आज डिमांड आसा, आज खुबशे आमचे जे पळय आसा न्ही माननीय आमदार पळय आसा न्ही आपल्याले सूचना मांडटाले, तेजेर उलयतले कळ्ळें. तितल्यान तो प्रश्न सॉल्व जातलो. कित्याक हेडक्वॉर्टर खंय जावचे हेडक्वॉर्टर कोणा सगळ्या लोकांक बरें पडटा तशें करतले. तुमचें कितें पूण थोडे आयडी मागता, थोडे ते आयडी सगळ्या लोकांक आतां समज 4 तालुके आसा, 4 तालुक्यांतल्या मॅक्झिमम लोकांक खंय बरें पडटले तो करप. पळय सगळे ते सर्वे करून पळोवपाक जाय. तुमकां अंदाज ना तेजो, कित्याक तुम्ही कोणी तरी एकतलें नांव घेतलें अविचारीपणांनी ते मागीर नासता, तशें कोता येना. जास्त लोक खंय आहा लोकेलिटी आनी खंयचे लोकांक कितले लोकांक खंय पयस पडटले, कित्याक ते कोणाक पयस पडटलो थोड्याच सोडपाचें. सर तुमकां खंय दिसता जावचें कशें? तुमचें मत कितें? हांव कसलो अभ्यास करच्या उलयता मनीस न्हू. हांव अभ्यास करपाचो. सावड्डेच्यान कुडचड्यार कितले पडटा, सावड्डेच्यान केपें डिस्टन्स कितले पडटा, त्याच प्रमाणे सांग्या वयल्यान कुडचड्यार लोकांक, काणकोणच्या लोकांक ते कोणाक त्रास जायना अशें पद्दतीन ते करता जाय अशें म्हजें मत आसा. सर आयज रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे डिमांड्स आसा, तुमचे कितें डिमांड्स बीन आसा? आमचे तर जायते घायलो हे डिमांड्स. रेव्हेन्यू म्हणून आतां कलेक्टर तो फंक्शन जातले. कलेक्टराक कितल्यो डिफिकल्टीज जाता आमच्या लोकांक. थिंगा सिस्टम डिफिकल्ट चलना आनी आमचे आसा ते आमचे गोवा जायत कंप्लेन म्हाका सांगतात. आमचे सब रजिस्टर आहा ते फर्स्ट फ्लोराचे आहा. ताका सेल्डी बी कितें करपाक जाय डॉक्युमेंट मागपाक येतात. तांकां ते चोडपा देंवपाक कास्तीक जाता की लिफ्टी लेट जाता.
तर तेंचे जायसर डिमांड आहा कित्याक ते सगळ्याचे ऑफिसान ते सकयल हाडपाची सो एक आमी डिमांड घातले आनीक ह्या आनी आमचे आहा ते कलेक्टरांनी एक्शन घेवना ते कन्वर्जना आमी स्टुडंट फिलिंग जाता आमी जाय पाट कंप्लेनी दिल्ले आहाय पूण ते हांवें कळ्ळें ते स्टोर हांवें रिस्टोर ते जालें न्हय अशें आमचे जायत गेल्ली कंप्लेन हेजेरय आमी बस तलाठी टायमार आसता आतां सद्या आमच्या विलेजान ते कंप्लेन येयल्यो ना सो कित्याक आमकां दोन चार पंचायती चार्ज घेवन आसतात एक इंडिविज्युअल पंचायतान ना ते सो आमची कॉन्स्टिट्युशन तलाटीचे प्रॉब्लम येयलो ना पूण सेक्रेटरीक येताले लिकर स्कॅमाचो बोवाळ चला आनी एक रूट तो पेडणेच्यान तसो वता सो तुमकां बीन आयडिया आशिल्ली ह्या लिकर स्कॅमाची म्हणल्यार बॉर्डर थंयसरूच आहा न्हू पळय लिकर घेवन येतना आमकां कांय आयडिया आसना गव्हर्मेंटांचे पळय आयज लिकर घेवन येयल्ले ऑलरेडी तेंची गाडी धाडपय रिसंटली हें जावन ती हें लागली तुमकां खबर आहा सगळे एका लिकराक आमी ती गाडी एक्सिडंट जावन ते लिकर आहले पळय तितले जळोवन गेले मागीर जे पळय एक्शन कितें घेवपाचें आहा पळय ते ऑलरेडी काल CMन ऑलरेडी सांगलेलें आहा ज्या ते लिकराक जेन्ना बॉर्डरी वचून गाडी भितर येयली इन्स्पेक्शन सद्या हें चालू आहा गव्हर्मेंटाचें कितें हें आहा तें आनी एज फास्ट तेजेर एक्शन जातलें म्हणून काल CMन ऑलरेडी सांगलेलें आसा पूण बॉर्डरी सारकी चेक जाता खबर आहा तो एक रस्तो आहा म्हणटा पळय खंयच्यान तरी भितरल्यान कितें तरी शॉर्टकट रस्तो कितें आहा शॉर्टकट रस्ता पूण म्हाका अजून हें नासली की ते सायडीन हें ना चॅकपोस्ट ना न्ही सर आतां CMन ऑलरेडी सांगलेलें आहा की चॅकपोस्ट एका एज फास्ट घालून घेतला तुम्ही मागता चेकपोस्ट आसचो म्हणून जावपूच जाय न्हू सगळे जे पळय इलिगल सगळे धंदे आहा पळय थंयच्यान चलता गोवासून ते थ्रू आमच्या कर्नाटका बाकीच्या गांवांनी वयता पळय ते बंद जावंक ताका लागून हे चॅकपोस्ट जावपाची खूब गरज आसा सो थंय चेकपोस्ट घालून नाही सरकारची मिस्टेक्स ही कित्याक थंयच्यान बायपास करून ते वता न्हू सो हे आशिल्ली आयची कार्यावळ हितून आमी तुमच्या मुखार हाडले जे असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान जेन्ना आमदार मंत्री जेन्ना येतात तेन्ना ते कितें कितें उलयतात ते थोडक्यान जितले पावतात तुमचे मेरेन तितले आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केलो आनीक 11:30 सावन आतां रोखडीच असेंब्ली सुरू जातली आनी असेंब्लीची जी लायव्ह स्ट्रिमींग जे आसा ते आमच्या गोमंतक टीव्हीचेर तशेंच गोमंतक सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म युट्यूब फेसबुकाचेर तुमकां लायव्ह पळोवंक मेळटले त्या भायर जे गोमंतकाचे ज्यो ब्रेकिंग्स आसा त्यो असेंब्लीचेर सारखे अशे अपडेट गोमंतक ज्यो ब्रेकिंग्स अपडेट ज्यो आसा त्यो तुमच्या मुखार मेरेन पावतल्यो अशेंच मागीर सांजे वेळाचेर दिसभराचो जो कामकाज जो असेंब्लीन जालो ते सगळो कामकाज कितें कितें घडलो कसली कसली आयज डिस्कशन जाली हे सगळी चर्चा घेवन आमी तुमच्या मुखार सांजे येतले पळयत रावात गोमंतक टीव्ही आनी गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरेश गांवकर परवरीसून मध्यानराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वराचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार तुमचे कडेन वेळ ना तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो